नमस्कार, हांव सचिन मयेकर। ह्या फाटल्या 8-10 दिसांक जो गोंयान पावस पडलो तो एक सामको डेंजरस असो पावस पडलो। भरपूर पावस जालो गोंयान आनी शेतां आतां जी शेतां भाताची पिकतात ती कितलीशीच शेतांची नाशाडी जाली आनी तेका लागून हांव गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान जे डिसिजन घेतलेलें हांव तेका वालोर म्हणटा। शेतकारां खातीर इतल्या फास्ट डिसिजन घेवप आनी तांकां नुकसान भरपाई दिवप हेजे निर्णय कितल्या बेगीन घेवन प्रोसेस इतल्या फास्ट करप आनी सांगप की 1 डिसेंबरा पयलीं म्हणटा तो सगळ्यांच्या अकाउंटान तेंची नुकसान भरपाई जी आहा ती मेळटली म्हणून हांव सगळ्यांक पयलीं गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताचे खऱ्यांनीच मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। कारण हांव एक शेतां भाटांतल्यान म्हटल्यार शेतां भाता वयल्यान आमी जगोन वयर सरलेले मनीस। सो खऱ्यांनीच एप्रिशिएट करपा सारकी गजाल की मुख्यमंत्र्याक बारीक शेतकारां बद्दल खूब चिंता आसा आनी तेंच्यांनी हे डिसिजन बेगीन घेतले आनी एक हेक्टराक म्हणजे 10,000 स्क्वेअर मिटराक 40,000 कॉम्पेन्सेशन दितलो म्हणून सांगलेलें आहा। सो वालोर मुख्यमंत्री आमच्या गोंय राज्याच्या मुख्यमंत्र्याक आतां त्याच बरोबर मेन मुद्दो आनी दुसरो मुद्दो ताका कनेक्ट जाता। जेन्ना आमचो गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री जेन्ना सांगता की आपूण कॉम्पेन्सेट बेगीन करतलो, त्याच प्रमाणे कितलेशेच अशे लोक आसा जे मायनींग कंपनीच्या जी सीट येयल्ली ताका लागून शेतां पाड जाल्ली लोकांची कितल्याशाच एरियांनी गोंयभरान खुबशे जाग्यांचेर जाल्ली। सो 30-40 वर्सां थोडी शेतां आजून पर्यंत पडींग आसा म्हटल्यार ते शेतां करपाक शकोंक ना। ताका लागून लोक ह्या कंपनी कडल्यान जेन्ना डिस्ट्रक्शन जालें तेजे डिस्ट्रक्शनाचे आयज पर्यंत कोणाक खुबशे कडेन कांय मेळोंक ना। आयज लामगांवान जर पळयत जाल्यार कितलींशींच वर्सां पयलीं 35-40 वर्सां पयलींच्यान कितलींशींच शेतां अशी पिड्यार जाल्ली आहा की ती शेतां परत करपाक गावना। जावं वॉटर बॉडीज अश्यो नश्ट केल्ल्यो आहा जी 2 पिकां जातालीं ती 2 खंय एकूय पीक जायना। वॉटर बॉडीजूय नश्ट जाल्ल्यो आसा जेणे करून लोक शेतां सुद्दां करपाक शकना। आतां तुमी जर पळयशात जाल्यार जे मुख्यमंत्र्यान डिसिजन घेतलेलें आहा की 1 हेक्टराक 40,000 रुपयाचें कॉम्पेन्सेशन जे दितलो म्हणून सांगलां। म्हणटकूच अरावंड एप्रोक्स अशें आमी जर पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता 4 रुपया स्क्वेअर मिटराक पडटा। आतां पावसान एक पीक पिड्ड्यार जालें जाल्यार पावसाच्या दिसांनी 4 रुपयान दितात हांव कितें वायट सुद्दां म्हणिना, बरें आसा, बरें दिल्लेलें आसा। जर 2 पिकां जर जातालीं जाल्यार 8 रुपया जाले। जवळपास 35-40 वर्सां पयलींच्यान जी शेतां जी काबार केल्ली आहा, नाशाडी केल्ली आहा आनी त्या कंपनी खातीर ही शेतां जायना जाल्यार ह्या गरीब शेतकारांनी कशें कितें न्यायाचो भीक मागपाची काय कितें हो क्वेश्चन मार्क आसा। तेजेर खंय तरी मुख्यमंत्र्यान अशें डिसिजन घेवपाची गरज आसा की हेंच्या रिलेटेड अशें जे कितें पेंडींग जे उरलेलें आसा इतल्या वर्सांचे आजून पर्यंत जे नाशाडी जाल्ली आहा ते पेंडींग जे जाल्लें आसा ताका हात घालपाची गरज आसा। आनी मुख्यमंत्र्यान ह्या मायनींग कंपनीनी अशें डिस्ट्रक्शन केलां आनी लोकांचे कांयच चिंता करूंक ना, तेजेर कांयच विचार करूंक ना, तेंचेर बेगिनांतल्या बेगीन बडी मारून हे काडपाची गरज आसा आनी गरीब शेतकारांचो न्याय तांकां दिवपाची गरज आसा। कारण लोक आपल्या हक्का खातीर झगडटा आतां तुमी पळयात केस पिकता रे आमचे जेन्ना केस सगळे काळे जाल्ले सामके भुरगेपण आसले थंयच्यान जेन्ना मनीस आपूण आपल्या हक्का खातीर झगडोंक येता आज केस पिकोवन म्हाका दिसता फुडें जाणटो जावन मरा पर्यंत सुद्दां तेंचो हक्क तांकां मेळचो ना। म्हणून मुख्यमंत्र्यान एक मातसो एक स्पार्क दिवन एक बडी मारपाची गरज आसा ज्या कंपनीनी खंयची अशी शेतां बी उद्ध्वस्त जी केल्ली आहा तेंचेर बेगिनांतल्या बेगीन बडी मारपाची गरज आसा। तशेंच वॉटर बॉडीज बीन काबार केल्ली आहा ती रिस्टोर करून शेतां परत जावची हे निर्णय घेवन अशा लोकांचेर, अशा शेतकारांचेर, अशा गरीब लोकांचेर जो अन्याय जाल्लो आहा तो बेगिनांतल्या बेगीन सुटावो करपाक जाय। आनी परत एकदां हांव मुख्यमंत्र्यांक वालोर म्हणटा, बरें काम केलें, बेगीन डिसिजन घेतलें आनी खऱ्यांनीच ही काळाची गरज आसली की नाजाल्यार शेती फुडें पडींग जायत वयतल्यो। खंय तरी
केल्लेले कश्ट जे केल्लेले ते उदकान जेन्ना गेले नाका त्या टायमार पावस येवन जे शेतां उद्ध्वस्त जाली तांकां खऱ्यांनी कितें कॉम्पेन्सेट करप म्हटल्यार खऱ्यांनी तांकां परत प्रोत्साहन मेळटा की फुडल्या वर्सा अशें कितें जालें जाल्यार शेत हें केलें जाल्यार खंय तरी आपल्या जे परत तशें जालें जाल्यार खंय तरी सरकार आपल्याक ना, मुख्यमंत्री आपल्याक ना आनी आपल्याक खंय तरी बारीकशें तरी कितें कॉम्पेन्सेशन मेळोन आपली सामकी नुकसाण जी जाता जे केल्लेले कश्ट आपले वाया वयचे ना अशें दिसतलें. सो देव बरें करूं म्हणटा आनी मुख्यमंत्र्यान सुद्दां हेजी नोंद घेवची. देव बरें करूं.